नोटीस सकाळी फुडें सर्व केल्लेली पुलीस कंप्लेन जाला म्हणून एक FIR रजिस्टर जाल्लेली आहा म्हाजेर आनी अदर विलेजर्स खंय विलेजर्स बेजिकली कारापूरचे नांव म्हाजें बरयल्लें आहा स्वप्नील शेर्लेकर एंड अदर्स म्हणून. कंप्लेन अशी आहा की हांवें खंय त्या गांवच्या लोकांक इन्स्टिगेट केले, भडकयले आनी थंय लोदाचो जो प्रोजेक्ट चल्ला कारापूर थंय घेवन गेलो तांकां आनी थंयसरल्यांतल्यान ती तेंची आदली सरपंच आहा तन्वी सावंत त्यांच्या घरा कडेन गेले आनी तांकां खंय कितें कितें म्हटलें, गाळयो घातल्यो, जिवे मारपाची धमकी दिली म्हणून अशी कंप्लेन केला. आनी त्या संदर्भात म्हाका आतां आपोवन हाडलेलो स्टेटमेंट दिवपाक. सो स्टेटमेंट ऑलमोस्ट जाला, बाकीचो बारीकसो उरला तो फाल्यां सकाळी येवन कंप्लीट करतले. नथींग टू वरी अबाउट. गोंयकारां न्हू भिवपाची गरज ना, हांव स्पेसिफाय करता गोंयकारांक भिवपाची गरज ना. सीएमा सारकें न्हू. सीएम आतां आमकां कळटा की सीएम कोणाक सांगतालो तो भिवपाची गरज ना म्हणून. सो हांव हांगाच्यान सांगपाक सोदतां गोंयकारां न्हू भिवपाची गरज ना. हांकां आतां असोच लढो दिवचोच पडटलो आमकां, फाटीं सरप ना आतां. थँक्यू. व्हिडिओ केले आम्ही सगळी बरोबर आसली. सर असले, सर नासले आमच्या बरोबर, सर फाटल्यान असले. तेणी व्हिडिओ केला. गाडी चले कसल्यो गाडी चले सांगूंक जाय गाडी कसल्यो चवल्या त्यो. सरान कांयच म्हणून नासले. सरान फक्त तेका ती आमकां म्हणूंक लागली तुमकां कोणाक वळखना म्हणूंक लागली. आमी सरान फक्त म्हणला कितें वळखना जाल्यार इलेक्शनाच्या टायमार तुमी वळखता लोकांक इतल्याच म्हणला आनी सरान कांयच म्हणना. आनी तिका गाडी कोणीच सवना. आमी फक्त विचारला तूं कित्याक बाय आमकां त्रास कित्याक तुमी केले इतले अशें इतल्याच विचारला. आनी आमी तेका एक गाडी सवना आनी सरान तिका कांयच म्हणना. सराचे बेश्टी तेणी विनाकारण सराक सराचेर तेणी कंप्लेन दिली. आज ऍक्टिव्हिस्ट स्वप्नील शेर्लेकर अगेन्स्ट FIR रजिस्टर केला बिचारी कांयच म्हणना रस्त्यार आमी वयर घेतली पूण तेणे कांयच म्हणना. दारान आमच्या भितर आनी मस्त सामक्या दारान कशी येता ती ती जाता तिंच्यानी येयल्या जाता दारान तेन्ना केस केल्या जाता तर सारखे करेक्ट केस करत आहे दारान लोकांक आमकां पयशे दिता लोकांक दिल्ले पयशे मता मागपाक येताना केस कर निवडून येवंक त्यांनी कांयच म्हणना. FIR रजिस्टर केले आज पेन्शन आला आणि डिस्कशन झालं सांचे तेन्ना आमकां म्हायती मेवली की बाब स्वप्नील शेर्लेकर पुलीस स्टेशनार आपयल्लो आनी ताका डिटेन केला म्हणून. सो आमी सगळे हांगा येवपाचे इमिजिएटली डिसायड केले आनी वास्को सायडींच्यान भायर सरले आनी खूब लोक येवपाचे आसा. सो पयलें हांव एक मॅसेज दिता मातशें आतां येनाका. स्वप्नेशी सेफ सावंड कांय जावंक ना. ओके. सो वाटेक खंय आसा थंयसान मातशें बरे भशेन सुशेगाद केअर घेवन परते वचा. दुसरें म्हळ्यार जशें बाब स्वप्नेशान सांगला हो प्रोसिजर चालू आसा, कांय भिवपाची गरज ना. ही लढाय चालू आसतली. आमी जी HDPO पळय आसा तिकाय सांगला की कितलेंय सेक्शनां आसूं कितेंय आसूं ही लढाय स्टार्ट जाली ही आतां बंद जावपाक जायना. कित्याक एका सायडीक लोक आसा जो आपणाची जमीन साल्वार करपाक सोदता आनी दुसऱ्या सायडीक जे जमीन विकपाक सोदता. आमची जमीन गोंयकारांची जमीन सारको नीज गोंयकारांची जमीन विकपाक सोदता. ही लढाय चालू आसतली. हातून भितर पासून वेचे पडले जाल्यार वेतले. सो जेन्ना स्वप्नेशाक आपयलो इतलो लोक आयलो ते बी रातच्या टायमार जेन्ना इन्फॉर्मेशन मेळलें जाल्यार पळया हाचे फुडें कितलो लोक येवपाचो आसा पळय तो. आमी HDPOकूय सांगला की
बेगीन स्वप्नेशाक भायर हाडात, नाजाल्यार इट वील बिकम अ लॉ अँड ऑर्डर प्रॉब्लेम. तिणें सांगलें कांय ना, आमी कांय करूना, बेश्टे ताका विचारपाक आपयला. हांवें म्हळें लेट अस नॉट रिपीट पेंजीम हियर, बिचोलेच दवरया. दॅट वॉज अ टेस्ट. गोंयकार खंयच्या एक्सटेंडार वचूंक शकता पळय तो बिचोले आमी पिसफूल दवरया, आमची जमीन आमकां जाय. सर एक क्वेश्चन इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह जेन्ना आमी निवडून दिता आनी त्याच्या घरा कडेन जेन्ना आमी वयता, सो दिस इज थिंग्स की हे आतां वाडत चल्ला, हेचे फुडें होच असो कंटिन्यू उरतले की कशें कितें ताका तुमच्या प्रमाणे लोकसभा तुमी ही लढाई खंय पावत सांगपाक जायना. हे सगळे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह हांवूय आसा तातूंत मदीं. ओके, बट हांव दुसऱ्या सायडीनच्यान आयला, ही लढाई करून आयल्या आमी. बट सगळे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हांक एक मेसेज हांगाच चेंज जाया. ज्या पॉइंटार सावन तुमी तुमची पळय सुरवात केल्ली जर्नी ती याद करा. तुमी ब्रोकर जावपाक वचोंक ना, तुमी लोकांक सर्व करपाक गेल्ले, आमचे जमनी सांबाळपाक गेल्ले. परते यात, नाजाल्यार थंय कांय जावंक ना. पणजे दोनापावल कांय जावंक ना, हाचे आनी खूब जावपाचें आसा. सपोज सरकार आनी इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह विदीन पॅरामिटर्स ऑपरेट जायना जाल्यार मागीर हाता भायर वेतले, मागीर कोणाक ब्लेम करून फायदो ना. अमित बाब तुमी सारकें. अमित बाब तुमी आतां एक्चुली आमी आज सावथाक आशिल्ले आनी आमचो बाब अजय प्रभू गांवकार हाणें फोन केलो, कित्याक सकाळीं म्हाका दिसता स्वप्नेश आनी ते तांचो तो कारापूर सर्वन जो लोडाचो प्रोजेक्ट येता ताजेर आज तांचो पंचायतीचेर मोर्चा आशिल्लो. आनी जालें अशें की आमी आतां आयकलें की आमची जाणटेली आई, आमच्यो भयणी तेणी सांगलें, जालें अशें की एक डेलिगेशन जी पयलींची सरपंच तन्वी सावंत जी आशिल्ली पळय, तिका विचारपाक गांवच्यो महिला गेल्ल्यो की बाबा तुज्या टायमाचेर ही परमिशनां दिल्ली काय म्हणून. आनी जालें अशें की सगळीं जेन्ना बायलां वतालीं तेन्ना तांच्या भितर अशें डिस्कशन जालें की बाबा आपूण तो जेवपाक गेलो आनी स्वप्नेशान सांगलें ती सगळी महिला आसा, आपूण जस्ट तांच्या बरोबर वता. स्वप्नेश शेल्लेकर हो थंय वचूं सुद्दां ना लागीं, आमी आतां आयकलें. आतां स्वप्नेश शेल्लेकराचेर सेक्शनां कसलीं लायल्या. आज गोंयान एक लोकांक कितें दिसता की प्रमोद सावंत आनी विश्वजीत राणे अशे दोन ग्रूप आहा. आज हांव चार्ज करता हे दोगांय एक, आनी हे दोगांय मेळून गोंयकारांक फोंडान घालता आनी गोंयकारांक फटयता. एका सायडीन तो जागे कन्वर्ट करता, दुसऱ्या सायडीन हो हाका पुलीस प्रोटेक्शन दिता. आतां एक सरपंचाक विचारपाक गेल्ली जाप महिला स्वप्नेश शेल्लेकराचेर सेक्शनां कसली लागल्या हें गोंयकारांक म्हाका दिसता कळपा जाय. ताजेर सेक्शन लायला 189 BNS Act 2023 सेक्शन 189/2 म्हळ्यार कितें अनलॉफूल असेंब्लीज. 191/2 इज रायटिंग म्हळ्यार ताणें रायट केलो, हो सेक्शन ताजेर लायला. 329/3 विच इज मिसचीफ आनी डॅमेज. आतां आय डोंट नो कितें मिसचीफ आनी कितें तांणी डॅमेज केला. 352 विच इज एसॉल्ट आनी क्रिमिनल फोर्स. आतां आमी आयकलें बायलांनी सांगलें की तो लागींच येवना म्हणून, उलयल्या ती उलयले पळय ती सुद्दां सांगता. ताजेर बाबड्याचेर घातला एसॉल्ट आनी क्रिमिनल फोर्स. 351/2 विच इज क्रिमिनल इंटिमिडेशन. अरे जेन्ना तो मनीस लागींच वचना, 50 मीटर 100 मीटर फाटल्यान आसा, कसलें क्रिमिनल इंटिमिडेशन. आनी सेक्शन 79 विथ रिस्पेक्ट टू 190. आतां हे सगळीं सेक्शनां जर तर गांवचे लोक समज आपल्या इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हाक विचारपाक जर वता, कित्याक तिणेंच सांगिल्लें तांकां आज या म्हणून पंचायतीन, तुमकां आपयल्लें मगे आज. तुम्ही कोणे तरी प्रश्न केलो की इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हाच्या घरा वचपाक ना, घरा वचूं ना ती. इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हाक ती प्रश्न विचारपाक गेल्ली, कायदेशीर गेल्ली, पुलिसूय थंय आशिल्ले, ती गेले विचारले, तिणें सांगलें पंचायतीन या म्हणून ते आज पंचायतीन गेले. पूण आज जर तर इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हाक जर तर प्रश्न विचारपाक वचत आनी जर तर इतली सेक्शनां जर लागत जाल्यार हाच्या वयल्यान तुमी विचार करा की आज हे सरकार प्रमोद सावंत आनी विश्वजीत राणे हे दोगांय ब्रोकर जाल्ले गोंयचे.
आज आमी पळयतात की पणजे कशा पद्दतीन थंय एक आमदाराक ओडून हाडलो. आज जो स्वप्नेश शेल्लेकर जो आपले एक रेप्युटेड कंपनीन MNC कंपनीन जो एक व्हडल्या पोझिशनाचेर आशिल्लो तो आज ते सोडून त्याग करून गोंय वाचोवपाक तो आज मुखार सरला. आमी पयलें रामा काणकोणकाराक कितें पळयलां, रामा काणकोणकर, बाब शंकर पोळजी, बाब तनूज हे सगळे गोंय वाचोवपाक मुखार वता. पूण केसी कोणाचेर? हांचेर केसी. फादर बॉलमॅक्सूय हांगा आसा. सो आज परिस्थिती अशी जाल्या की बाब कॅप्टनान खासदारान आमचे सांगले की आपूण हे सगळें करून आज लोकांनी ताका निवडून हाडला. म्हाका दिसता ह्या भ्रष्ट जुमला पार्टीच्या सरकाराची तानाशाहीची म्हाका दिसता डावनफॉलाची सुरवात जाल्ली आसा. आनी म्हाका दिसता आतां प्रत्येक गोंयकार उठला. आज प्रत्येक गोंयकार प्रत्येक भागान आज लोक विटल्यात. तुमी थंय मिराबाग वचात थंय लोक उठल्या. फाल्यां हांवें आयकलां ते शेळवणा ऑर्डर परत थंय प्रोटेस्ट आहा. कारापूर सारवण हांगा लोक उठल्या. त्या सायडीन आमी पयले सांतांद्रे उठल्या. फाटल्या दिसांनी मोर्चेचे उठिल्ले, तुवेचे लोक उठिल्ले, हरमलचे लोक उठिल्ले, आमी पयले कुर्तरेचे लोक उठल्या. आज गोंयकार रेस मागूच उठल्या. सो आज हे सगळें जाता कित्याक हे सरकार जागे जमनी भाटां बेसां ही आमची काबार करून नश्ट करपाक उठल्या. हांव परत एकदां बाब स्वप्नेश शेल्लेकार, जस्टीन फर्दीन लिबेलो जाणी इनफ इज इनफ पुरो जालें. आतां जो मुवमेंट चालू केलो, जो तांणी रायट फ्रॉम पेडणे टू काणकोण जे तांणी सभा घेतल्यो, जे तांणी 10 पॉयंट रोस्टर जे दिला, आमी घातला ते बिल, म्हाका दिसता दुसऱ्या पार्टीनी ते घातला. म्हाका दिसता ते ह्या विधानसभेन ते डिस्कस जावन ते थंय पास जावपाक जाय. हाज्या वयल्यान कळटलें की हे सरकार लोकां बरोबर आसा काय ह्या दिल्लीकारां बरोबर आसा. कित्याक हे जागे कन्वर्ट डोंगर कापून फक्त दिल्लीकाराच्या गळ्यान घालतात. हातून सामान्य गोंयकार, बारीक गोंयकार कोणाकूच ताजो फायदो जायना. सो आज स्वप्नेश शेल्लेकराचेर जी ही सेक्शनां घातल्या, हांव मुख्यमंत्र्याक डिमांड करतात की ती इमिडिएटली ताबडतोब ती काडची. अरे कसलो रायट केलो स्वप्नेश शेल्लेकरान हें म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान सांगचें. काय तुम्ही लोकांक मुद्दाम इन्स्टिगेट करता? लॉ अँड ऑर्डर कोलॅप्स जावची म्हणून तुम्ही मुद्दाम हे करता असो आमकां एक प्रश्न पडटा. आमचो डिमांड आसा की स्वप्नेश शेल्लेकराचेर जितली सेक्शनां लायल्या ही सगळी विड्रॉ करची. हांगा सगळे PSI PI पळयता. आता कालचो प्रोटेस्ट जाला पळय, थंयसर खंय 400 लोकांचेर खंय FIR जावपाची आहा. आता FIR जावप मागीर तेच्या नंतर वचून बॉन्ड दवरप हें कितें चल्लां? जे बोलो आंदोलन करपाची गरज आसा ही फालतूपणां चल्लेली आसा. उठ सूट तुमी केसी घालता. प्रोटेस्ट करप रायट न्हू लोकांचो. या खास आहा न्हू जाल्यार आमी जेलीन बसपाक रेडी. आता आमचो बाब शंकर पोळजी, रामा काणकोणकर जे सदांच गोंया लागून झुजतात, स्वप्नेश शेल्लेकर गोंय वाचोवपाक झुजता. म्हाका दिसता जे तांणी आतां उलो दिला, प्रमोद सावंतान म्हाका दिसता कान दोळे सगळे उगडून हें आयकचें. तुजें आतां FIR करपाचें हें आतां चड जालें. आमी आनी आतां बेल बॉन्ड बेल कांयच अप्लाय करपाचें ना. तुका भितर उडोवपाक जाय सगळे गोंयकारांक काड आनी भितर उडय. पळया तरी तुजे कडेन कॅपॅसिटी आसा जाल्यार तूं सगळ्यांक काड आनी भितर उडय. रेडी आहा आमी भितर बसपाक. कित्याक ही चड जाली आतां तानाशाही. कॅप्टन म्हाका आतां हे जे चल्लां गोंयान जी परिस्थिती आहा 39A ऑपोजिट आनी आज तुमी पळयला त्या बाबतींत सेंट्रल गव्हर्मेंटान तुमी प्रश्न मांडला ऑलरेडी. कितें जालां, कितें सेंट्रल गव्हर्मेंटाचें? हांवें ऑलरेडी 4 फावट हो इश्यू रेज केल्लो आसा पार्लमेंटान आनी आमी एक प्रायवेट मेंबर बिलूय इंट्रोड्यूस केल्लें आसा गोंया सेव्ह करपाचें स्पेशल स्टेटस. आतां एकूच सिन्स हांगा ऑलरेडी पुलीस ऑफिशल्स आसा आनी आख्खे गोंयभर पुलीस ऑफिशल्सांक एक मॅसेज दिता थ्रू मिडिया की तुमकां मिनिस्टरांचे फोन येतले, CMाचो फोन येतलो, हें सेक्शन लाय तें सेक्शन लाय. बट फायनली जेन्ना हें ओवरटर्न जातलें ते तुमचो हात धरचे ना. हे मिनिस्टर व MLA आसा पळय तुमचे हात धरचे ना. वी वील टेक एप्रोप्रिएट लिगल मेजर्स टू इन्श्युअर की फॉल्स कोणे पळय कोणाची सिग्नेचर आहा थंय इन्व्हेस्टिगेटींग ऑफिसर जावं SHO कोणूय तांचेर उलटा जातलें हें. सो वी वील टेक एप्रोप्रिएट मेजर्स. हे आयज पासून आमी करूंक ना. म्हाका दिसता दीस स्टेप वी वील हॅव टू टेक. वी वील गो आफ्टर एवरीबडी. सो ऑल्सो तुमच्या मध्यम एक मेसेज ऑल्सो टू ऑल द पुलिस ऑफिशियल्स who will be signing on those documents
प्लीज टेक केअर. थंय तुम्ही घाला, खंय तरी एंट्री करा. I was directed by so and so minister or MLA by a phone call on so and so day. आणि तो स्क्रीनशॉट दरा फोनाचो. कित्याक हे मिनिस्टर तुमकां सेव्ह करूंक जावचे ना. You belong to the society. Okay? So we will have to take those measures now. Counter measures for our people. ही मेसेज आमचे अख्खे police officials plus government officers in TCP department, survey department, agriculture department, सगळ्याक खंय ब्लाइंडली अप्रुवल दितात फायलीन खंय ना खंय. प्लीज टेक केअर. नाजाल्यार आमी आतां सगळ्या फाटल्यान घेतले. मिनिस्टर MLA 5 वर्सां येतले आनी वेतले. दिस इज युअर जॉब. टॅक्स पेयर्स मनी गोज इन टू युअर सॅलरी. इट वील बी व्हेरी डियर. त्रासान पडटले कित्याक हे मिनिस्टरांक सेव्ह करपाक जावचें ना. ही मेसेज आमची. स्वप्नीश हे इश्यूचे मातशें सांग. आयचो इश्यू जो आसलो हेजे पयलीं आयक. एक विश्वजीत राणेन एक कंपनी रजिस्टर्ड केल्ली 1998 कंपनीचें नांव कारापूर इस्टेट प्रायवेट लिमिटेड. बट तिचे इनकॉर्पोरेशन सर्टिफिकेट आहा पळय तें 1 जानेवारी 1998 आसा. आणि बिफोर दॅट तेणी म्युटेशन केला इन 1997. म्हणजे जी कंपनी रजिस्टर्ड जावच्या पयलीं तिचे प्रॉपर्टी ट्रान्सफर केल्या. ती एक कंप्लेंट आयज आमी हाडून हांगा सबमीट केल्या. आणि तीच प्रॉपर्टी जी ट्रान्सफर केल्ली प्रॉपर्टी आसा पळय तीच प्रॉपर्टी तेणी आतां लोदाक विकल्या. त्याच प्रॉपर्टीचे डॉक्युमेंट्स आयज आमी पुलीस स्टेशनार सबमीट केल्ल्या. आणि ते सगळे फ्रॉजरी डॉक्युमेंट्स आहा ते आमी सबमीट तेका म्युटेशनाक जे तेणी लायल्ले ते सगळे हांवें हांगा सबमीट केल्ले आसा. माझे नाव अमित बापूसाहेब राणे. ही कंप्लेंट जी रजिस्टर्ड केला ती हिराबाई इंदुराव राणे, वन ऑफ द को एप्लिकंट ऑफ दॅट पर्टिक्युलर प्रॉपर्टी. सो आता हांवें दिल्ले आसा ते कितें फुडलो प्रोसेस ते सांगतले. आता फक्त तेंच्यांनी रिसीव केल्या. पोलिसांनी तेका हाडून जावं मरे. एक्चुअली तेका हाडपाक जाय तेच म्हाका कळना. समजा तुमी एका दिसान समजा तुमी ह्या सरांक हाडटात विचारतात सगळे करतात तुमी जाल्यार तेका हाडपाक तुमकां इतलो कित्याक टायम लागता म्हाका कळना. एक मिनिस्टर म्हणून तुमकां टायम लागता की कसो कितें तें कळना. ऑर्डर दिवंक जाय. एक्चुअली तेका ऑर्डर दिवपाक जाय आनी हाडपाक जाय तेका हांगा आनी विचारपाक जाय तुवें 1997 कशें म्हणून रजिस्टर्ड केलें, म्युटेशन कशें केलें हें विचारपाक जाय तेका तुमी. कंपनी फॉर्म जावच्या पयलींच जागे कंपनीच्या नांवार ट्रान्सफर केल्ल्या. आणि असली केस आमी पळय म्हणा. नॉट ओन्ली विश्वजीत राणे जे पळय ऑफिशियल्स इन्वॉल्ड आशिल्ले हे म्युटेशन करपाक रिटायर्ड पासून जाल्यार तांकां ओडून हाडटले. दिस इज अ मेसेज. आणि स्पेशली हे पळय एक्सटेन्शन आफ्टर एक्सटेन्शन पळय कोण घेतात तांचेर आमी ऑलरेडी स्टार्ट केला. टीम हॅज बीन फॉर्म. हांचे एसेट्स हे खंयच्या डिलान इन्वॉल्ड आशिल्ले, खंयचे अप्रुवल दिल्ले सगळ्या फाटल्यान तुमी कर्नाटकाक वचात नाल्यार खंयच्याय वचात तुमी हाडटले ओडून हाडटले. दिस इज आवर प्रॉमिस टू द पीपल ऑफ गोवा. थँक्यू. ॲक्च्युली 3 वर्सां झाली हो प्रोजेक्ट चालू झाला आणि त्याच्या उपरांत आज काल तुम्ही एकदम उठाव घेतला. म्हणजे सगळ्यांचा प्रश्न की आणि पंचायतीचा प्रश्न की एकदम हे 3 वर्सां उपरांत येवप म्हणजे ह्या संदर्भातलं अचानकपणे हे कशे भायर येयले. परमिशनां करूंक मेळ्ळा अजून वर्सूय जावंक ना. 3 वर्सांचो आंकडो चुकीचो. 3 वर्सां पयलीं जागा कारापूर इस्टेटात कडेन आसलेली. सिरडीड आणि परमिशनां लास्ट इयर मेळ्ळा एप्रिलान काय मेया. सो अजून वर्सूय जावंक ना त्या प्रोजेक्टाक. प्रॉब्लम कितें जालो तेंच्यांनी प्रॉपर्टी परचेस केली आनी पयल्यान पयलो मारलो कंपाऊंड वॉल. आमी बरोवन घातलेले डेप्युटी कलेक्टराक की त्या प्रॉपर्टीन 5.5 लाख स्क्वेअर मिटर प्रॉपर्टीन मदीं टॅनंटांची धाकटे जागे आहा. तुम्ही त्या टॅनंटांक त्यांच्या शेतांनी वचपाक त्यांच्या जाग्यांनी वचपाक आडयतल्यात. तेंच्यांनी एक्शन घेवंक ना. गव्हर्मेंटाचे इनएक्शन, ऑथॉरिटींचे इनएक्शन म्हणून तांकां काल थंय वयचे पडले. गव्हर्मेंटान जर टायमली एक्शन घेतलेली जाल्यार ही परिस्थिती त्या गांवच्या लोकांचेर येवची नासलेली. सो इनएक्शनाचे रिजन कितें? काम करपाची इच्छा ना. हे गव्हर्मेंट फोर्स्ड क्रायसिस ऑन द विलेजर्स. तो बीजेपीचो हो प्रेसिडेंट विचारता जागे कोण विकतात तर काय म्हणून तुझ्या आमदाराक विचार, तुझ्या मंत्र्याक विचार जागे विकपाची कसली गरज पडली तेका काय म्हणून.
ते बीन भावणांक नाडोवन वयल्यात. म्हणजे पळय हे सडनली जावनात. गेली 1 वर्स पासून आमी वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटांनी कंप्लेन्स केल्ली आसा की आमची जमीन थंय गेल्या म्हणून. बेजिकली ते सगळे को टेनंट आसा ते सगळे ट्रायबल आसात. पण ट्रायबल म्हटले की ते सदां फाटी उरतात. पण जे वासंती सालेकराच्या निमित्तान तेणे सगळे डिपार्टमेंटान सामके झडून तेजो जिवूय बी गेलो. आणि आता ते आपले जमनी फेस करता आणि गेले 1 वर्स पंचायती एप्लिकेशन करता, मामलेदारा केला, सगळ्यांक तेंच्यांनी एप्लिकेशन करून तेंच्यांनी इवन पोलीस स्टेशन केल्लीं आसात. आनी ताका लागून ते फॉलोअप घेत आसात. आतां पयर तेजे पयलीं ते 2 फावटी विजीट ते स्पॉटाचेर कारण तांकां भितर वचपाक बंद केलें. ते वचपाक दिता म्हणून सांगता तेंच्यांनी. मागीर पंचायती मेळ्ळे, पंचायतीक आयज आपयले. हे सगळे प्रोसिजर चालूच आसात आणि ते लोक आपले भाशेन ते हें करतात, आपले भाशेन ते कन्सर्न डिपार्टमेंटान ते फॉलोअप घेतात. सो हे सडनली जावनात. पण हे जे इतले हे सरकार की बेजिकली ह्या सरकाराची कीव येवपाक जाय. कित्याक तर ह्या साद्यांतले सादे मनशांक तेंच्यो जमनी हे तांकां न कळटा हडप करून तेंचे जमीन तांकां वचपाक दिना. हेंच आमचें मोठें दुर्दैव आसात. आनी तातूंतल्यान हे एकमेव वासंती सालेकार फायट दिवन ताचो आपलो जीव गेलो. आनी हे जीव वचपाक म्हणजे हेच जबाबदार आसात हे बिल्डर लॉ. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.